Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Jal Jeevan mission he central गव्हर्नमेंटची scheme आसा आनी प्रत्येकाच्या घरात नळ आनी नळाक उदक हें दिवपाचें सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें विजन आसा. आमचे नरेंद्र भाईचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेंचे आख्खे देशभरात हें विजन आसा आनी आमी जाता तितले पयशे ह्या गोंयांत हाडपाचो प्रयत्न करतले. आमी खुबसो कामाचो आमच्या डिक्लेअर करून जाल्लेलो आसा. जे जायकाचें काम जे इतलीं वर्सां चलता आनी इनकम्प्लीट उरलें, जे कोणी कोणी ओवरहेड टँक बांदून इनकम्प्लीट दवरल्या, ग्रावंड रिजर्वर इनकम्प्लीट दवरल्या, पायपलायन इनकम्प्लीट दवरल्या, ते सगळे त्या 34 CR भितर आसा. आनी आमी विप्रो जो कंपनी आसा 34 CR भितर हें जायकाचें काम डिसेंबर म्हटल्यार 100% कंप्लीट करतलो आनी ते जायकाचें निवळ उदक लोकां कडेन. फोंड्या म्हालांतल्या पीडब्ल्यूडी कामगारांक लेबर सोसायटीत घेतल्यात. नेमणूक पत्रां वांटूंक मंत्री गावडे, आमदार सुभाष फळदेसाय आनी बाकीचे अधिकारी आशिल्ले. मंत्री बाबा म्हटलें, गोविंद बाबा म्हटलें, पावसाक भिजोन हे हें कश्टाचें काम आसा. जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जे काम करता तें कश्टाचें काम आसा आनी हें सगळें पळत हे तुमगेली जी अपॉयंटमेंट ऑफर लेटर आसा ही 1 एप्रिलाच्यान तुमचें हें लागू जातलें सोसायटीचें, पीडब्ल्यूडी सोसायटीचें. हेची दखल आमच्या सरकारान घेतली आनी खास करून डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, ताजे पयलूचे मुख्यमंत्री श्रीमान मनोहरबाब पर्रीकार हेंचो थोडोसो आस्पाव आसा, कारण कॅबिनेटाक ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी दिसताल्यो. पण ह्या कॅबिनेटान भितर सुद्दां खो घालपाचो खुबश्या जाणांनी प्रयत्न केलो, पण आमी एकूच निर्णय घेतलो, ते गोंयकार जावन आसा तो म्हजो तो तेजो असो आमी भेदभाव केन्ना केला. बरें जालें की त्या वेळार प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री जे आशिल्ले पळय न्ही, हे प्रचाराक आयले आनी तांचे बरोबर आमचे पीडब्ल्यू मिनिस्टर बी आशिल्ले आनी तांकां उतर दिलें त्या वेळार की जाता तितले बेगीन आमी करून घेता अशें म्हणून. आनी म्हाका आज खुशालकाय जाता की 1185 भुरग्यांक जे नीज गोंयकार भुरगे आसात त्या भुरग्यांक तांचो मानाचो हक्क जो आसा पळय हो काल पत्राच्या निमित्तान मेळिल्लो आसा.